म्हारगळ शिरगळ हांगासरल्या व्हॉलीबॉल मैदानाचे खासदार सदानंद तानावडे हांच्या हस्तुकी उक्तावण झाले. ह्या वेळार आमदार प्रवीण आर्लेकर, आमदार जी तारोलकर, उत्तर गोया जिल्हाध्यक्षा श्रीमती बांदोडकर, जिल्हा सदस्य श्रीकृष्ण हरमलकर आणि हेर मान्यवर उपस्थित आशिल्ले. ह्या खास कार्यावळीत उपस्थित पाहुण्यांच्या हस्तुकी जाणत्या व्हॉलीबॉल खेळगड्यांचो भौमान करपाक आयलो. सर्वांना विनंती आहे की जोरदार टाळ्यांनी आजच्या ह्या कार्यक्रमाला लाभलेल्या सर्व मान्यवरांचे तसेच या उद्घाटन झालेल्या नवीन अशा उपक्रमाचं तुम्ही सर्वांनी जोरदार टाळ्यांच्या गजरात आदरणीय मांढरे मतदारसंघाचे आमदार या मातीच्या कुशीतून घडले आणि आमदार पदापर्यंत पोहोचलेले आहेत, तर त्यांच्याच व्हॉलीबॉलच्या एका खास अशा शैलीतून ह्या स्मॅश मध्ये ह्या व्हॉलीबॉल ग्राउंडचे उद्घाटन होत आहे. जोरदार टाळ्यांनी राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे, त्याचबरोबर पेडणे मतदारसंघाचे आमदार आदरणीय प्रवीणजी आर्लेकर, डॉक्टर वासुदेव देशप्रभू इथून ह्या हॅलो, ही जी मॅच जातली ती 5 सेटांची, 21चे 4 सेट आणि डिसायडिंग सेट असतलो 15 पॉइंटाचा. हांव मागता सगळ्यांकडे की तेंच्यांनी जोरदार टाळयो मारचे. पुन्हा घेणार आहे. पयली नानू हरमलकर हाचे हांव अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी एक व्हॉलीबॉलचो हांगा तांच्यांनी कोर्ट सुरू केलो, ग्राउंड सुरू केलो, हांगासर वॉकिंग ट्रॅक सुरू केलो. आनी म्हाका दिसता गोंया भितर एक अशा एकाच जाग्याचेर सगळें आसपी एकमेव म्हाका दिसता शिरगाळ आसतली तुमची, कारण देवूळ आसा, फुटसेल आसा, भुरग्यांक खेळपाक हांगा हे आसा, चिल्ड्रन पार्क केलें खेळपाक भुरग्यांक. आनी त्यामुळे भुरगीं देवळान जर एखाद्या आवय बापूय भुरग्यांक हाडपाक येना आसत जाल्यार ती खेळपाक मेळटा म्हणून हांगा येतली. आनी एखाद्या जाणट्याक जर चलपाचें आसत जाल्यार तो मुद्दाम देवाचें दर्शन घेतलो आनी मागीर चलतलो. भुरग्याक दिसतालें की खेळपाक जाय जाल्यार हांगा ग्राउंड आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता गोंयान अशें एकाच जाग्याचेर सगळे गोश्टी खंयच ना. आनी हे सगळे करपाक एखादो दानशूर व्यक्ती आसचो पडटा, कारण जागा ना जाल्यार आमी कांय करपाक शकना. काकासाहेब देशप्रभू जे आसात हे खऱ्या अर्थान अशा कामांक मदत करतात. आता प्रवीण उलयताले की आनी एखादे, म्हाका दिसता हांव तांकां बरीच वर्सां वळखता. ह्या दिसांनी मेळप जायना जाल्यार सकाळ फुडें हांव उठच्या पयलीं काकासाहेब आमच्या घरा आसताले, च्या पिवपाक आमी दोगूय बरोबर. आनी त्यामुळे एखादी बऱ्या तरेन जर ताका सांगलें आसत जाल्यार खंयच्याच गोश्टीक सामाजीक कार्याक केन्नाच ना म्हणना. आनी म्हणून हांव खरोखर तेंचें अभिनंदन करता. आनी खूब बरें दिसलें, कारण नानून हे सगळें करता आसतना तेंच्या बापायचें नांव हांगा दिलें, बरी गोश्ट आसा. कारण एखादो जर दिता कोण जाल्यार तें करपाक जाय. कारण आज सगळें दिवपाक गोंय आमचें धाकटुलें, आनी त्यामुळे ह्या धाकटुल्या गोंया भितर जागा कमी आसा. आनी अशा हातूंतल्यान एखाद्यान जागा दिवप हें सगळ्यान व्हडलें कार्य आसा. शिरगळ स्पोर्ट्स क्लब जो आसा हेका एक वेगळो इतिहास आसा. आमी भुरगेपणान आयकताले गोंयभर जेची प्रसिद्धी जी जर सगळ्यांत चड जर बरो क्लब कोण आसत जाल्यार शिरगळ हें नांव सदोदीत प्रामुख्यान येतालें.
पेडणे भागातलो आसा पण गोंय भरले हातूंतल्यान आनी जशें उदक जितान सांगलें की आमी हांगा ट्रॅक आणि तशेंच आमचे वॉकिंग ट्रॅक आयज बऱ्यान बरो हांगासर ह्या इनॉग्रेशनाक हांगासर उपस्थित आसलेला जे आयज सत्कार केलाय तांकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज तेंच्यांनी 50 वर्सां पयलीं आयज जे शिरगळा गांवचें नांव वयर काडून दवरलेलें आसा तांकां सगळ्यांक पयलीं एकदां ताळयो सगळ्यांनी मारच्यो जे आयज गोंयांत तेंच्यांनी नांव दवरलेलें आसा शिरगळा गांवचें तशेंच शिरगळ स्पोर्ट क्लब हो सगळ्यान फेमस क्लब आसलो जो आयज हांगासर त्या नांवान हांगासर आमकां आयज बऱ्यान बरो हो व्हॉलीबॉल ग्रावंड हांगासर मेळ्ळो आसा आयज खूब बरें दिसता जे आयज नानू हरमलकर हो आयज खूब बरें काम करता जे म्हाका दिसता झेडपी जावच्या पयलीं बी तो लोकांच्या दारार पावलेलो आसा लोकांकूय पावलेलो आसा तशेंच आतां म्हाका दिसता झेडपी जावन तेणी बऱ्यान बरी स्पीड धरलेली आसा जी आयज डिवेलपाची आनी म्हाजो सपोर्ट ताका सदांच आसतलो तसोच आयज हांव मनाक आजनसून आमच्या भाटकाराक काका साहेबाक थँक्स म्हणटा जो आयज आमकां तोय बी बरो सपोर्ट दिता जे आयज डिवेलपाक लागून असोच डिवेलपाक लागून सपोर्ट दीत जाल्यार खूब डिवेलप जावंक शकता ताका लागून असोच तेणी फुडेंय बी आमकां सपोर्ट दिवचो कसल्याय गोश्टीक आयज आमकां जाय जाल्यार प्रॉपर्टी जाय पडटा कितें डिवेलप करतलो जाल्यार त्या हेतून आमच्या काका साहेबान मनान दवरचें केन्नाय आमकां खंयसर कितें गरज पडटा जाल्यार थिंगासर तुजो सपोर्ट सदांच आमकां आसचो तशेंच आयज नानू हरमलकर हेणी अशेंच काम करचें जे आयज हांगासर बऱ्यान बरें हांगासर म्हाका दिसता जे कितलीं वर्सांच जालीं आमच्या धारगळे सारके गांवांत इतलें डिवेलप केन्ना जावंकूच नासलें म्हाका दिसता तें आयज हांगासर सगळ्यांक दिसता तशेंच पेडण्या गांवांत